जमीन जी विकलेली आसा लोदा तितल्यान कशी फटींगपणां जाल्या तर त्याने स्टॅम्प ड्युटी भरूंक ना, त्याने चार्जीस जे आसा ते गव्हर्मेंटा म्हणजे हो फटींग कसो मनीस आसा पळय हेणे सरकाराकूय फटयले, हेणे ह्या गांवाकूय फटयले, हेणे स्वताच्या आपल्या सख्या भावांक फटयल्यात, हेणे आपल्या समाजाचे आपले चुलत भाव आसात तांकां जो वांटो अर्दो आसा तांकां फटयल्यात, हेणे सरकाराक फटयल्या, हेणे ह्या गांवांक फटयला आनी हेणे ह्या बायलांकूय फटयले. फुडें तुमी विचार करात 1700 विलाज येतले आणि 300 जर फ्लॅट येतले जाल्यार कितले लोक, चारूच लोक एका हितून धरले जाल्यार कितले लोक जातले हे विचार करा. आणि तुमकां दाखोवन दिता असो प्रमाण की कसो त्रास जातलो तो. तुम्ही पळयला आसतले त्या दीस एक लोदाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह येयलो आणि तांकां थंयसर सांगपाक लागलो तुमचे डॉक्युमेंट दाखया म्हणून. विचार करा अजून लोदा प्रोजेक्ट जावंक ना आसतना तो ह्या लोकांक सांगता तुमचे डॉक्युमेंट आपल्याक दाखया म्हणून. तुम्ही विचार करा थंयसर जेन्ना 8000 लोक येतले तेन्ना ह्या गांवाची परिस्थिती कितें करतले ते. आयज तांकां आव्हान दिलां ह्या राणे फॅमिलीन डॉक्युमेंट तुज्या कडेन कितें आसा जाल्यार तूं घेवन यो. आमचे विश्वासराव लक्ष्मणराव राणे, अमित राणे सरदेसाय हे टोपन बसलेले आसा तुज्या वांगडा केन्नाय डिबेट करपाक, तुका खंयसरूय फेस करपाक. आयज तुमी पळयात तेंच्यांनी एसआयटी कंप्लेंट घातली ती घेयना, तेंची केस कोर्टान चालू आसा. ते सपोर्ट करपाक इतल्या खातीर भायर सरल्यात की खंय तरी तुमी भिवून डॉक्युमेंट ना म्हणून समजून तुमच्या कडेन कांय कागदपत्रां ना अशें समजून तुमी फाटीं सरतले जाल्यार ते तुमकां सदांच तयार आसात. आणि हांव ज्या मनशा वांगडा भोंवता तेंची खात्री म्हाका आसा ते कसल्या जातीचे, कसल्या कास्ताचे आणि कसल्या आपल्या धर्माचे आसात ते एकदां फुडें सरल्यात ते तुमकां फटोवन केन्ना फाटीं सरचे ना, तुमकां न्याय दिल्या शिवाय. तुम्ही अशें समजू नाकात की कोणे तरी दबाव हाडलो आनी लोक फाटीं सरतले म्हणून. तुमकां केन्नाच फाटीं सरचे ना, तुमच्या वांगडा सदांच आसतले. हो लोदा प्रोजेक्ट आसा तो भायर मनीसर ते तुमकां साथ दितले आनी तेंच्या वांगडा आमी आसतले. इतलें सांगता. मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजुरे खुदा होता है. शांता दुर्गेच्या स्थळान ह्यो सातेरी आयज रडटात तेंची दुकां जमनीर पडोन मातीमोल जावच्या पयलीं त्या कारापूरच्या स्थळान शांत जाल्लेल्या दुर्गेक आपल्या मूळ स्वरूपान येवचेच पडटले. आणि ह्या ज्या लोकांक साथ दिल्या आणि ज्यांच्यांनी हो लोदा प्रोजेक्ट ह्या गांवचेर स्थापला तेंचो गोबर ह्या शांतादुर्गेकूच करचो पडटलो. राणे फॅमिलीचे लोक तितून जावन आसा अमित बापूसाहेब राणे सरदेसाय, विश्वासराव लक्ष्मणराव राणे सरदेसाय, प्रशांत विश्वासराव राणे सरदेसाय, सूरज राणे सरदेसाय, यशवंतराव राणे सरदेसाय, प्रवीण राणे सरदेसाय हे हांगासर सध्या उपस्थित आसात. तेंच्यांनी सकाळीच ताका सांगलेलें आसा आनी ताका आव्हान दिल्लेलें आसा. आयज तुमकां सांगूंक सोदता तेणे कशा पद्दतीन फटींगपणां केल्लेली आसा. फाटले कितके दीस जाले हें आंदोलन चालू आसा. तितलें सांगता आनी म्हाजी दोन मित्रां सोंपयता. देव बरें करूं.